इश्टानो पुडिंग हो जिन्नस ल्हान भुरग्यांक खूपच आवडटा न्ही. इनफॅक्ट आमकां सगळ्याकच तो आवडटा. ताजी याद सुद्दां काडल्यार जिबेर सामकें उदक येता. आज हांव तुमकां जे पुडिंग करपाक शिकयतलें पळय तें इतलें सिंपल करपाक आनी रुचीक कशें लागता ना, सामको पोस कसो. पोस म्हणजे खरवस. तुम्ही जर खावपा दितना कोणाकय तो पोसूच म्हणून सांगलो तो खरें मानतलो आनी आपले पोसूच खालो म्हूण समजतलो. तर अशें करून पळोवया आज आमी पुडिंग. आता पळोवया हातले साहित्य. हातून साहित्य चड ना. हे पळय हे आसा अर्धा लिटर दूध म्हणजे एक पिशवी आता पळय आमी घेता पळय ती. ओके. ह्यो आसात 4 कड काडून घेतिल्ल्यो ब्रेड स्लायसी म्हणजे हाजी ज्यो कड आसता पळय त्यो सारके सुरयेन कापप. आणि ह्यो अश्यो 4 ब्रेड स्लायसीस. तांतयां 5 तांतयां. अर्ध्या जायफळाचो पिठो पळय तुमकां जायफळ दिसता ते अर्धे कण घेतला. मागीर ताचो आमी पिठो करतली. हे जायफळ कित्याक घेवपा जाय जाणा, तांतयाचो उग्र वास काडपाक आनी रुचीकय बरें लागता. आनी 1 वाटीभर साखर. आता हाजी कृती करूया. पयलीं कितें करप, दूध पयलें सामकें खतखतान घेवप म्हणजे सामकें गरम आसतनाच ती फुडली कृती करप. म्हणजे आमी एका आयदनान ती ब्रेड स्लायसी दवरतली आनी ताजी वयर ते दूध ओततली. आता हे पळय तुमकां हांगा स्लायसी दिसतात आनी हे पळय दूध सामकें खतखती आसा. खतखती आसतना तें हे अशें अशें स्लायसीचे ओतप सारकें. आनी अशें वतून जालें काय ना खतखती दूध. मागीर हे अशें 10 मिनटां मेरेन कुशीक दवरप म्हणजे ते न्हिवतसर 10 मिनटां लागतात कुशीक दवरप. आनी आतां आमी फुडली कृती पळयतली. ही जी तांती घेतल्या पळय ती एक एक फोडप आनी बरी सामकी फेटून घेवप. हे पळय आतां हांव करता. एक एक तांती फोडून अशें घालपाचे आनी मागीर ती बरी सारकी एक जीव जावपा खातीर बरी फेटून घेवप. खरें म्हणजे तांती फेटपाचें हें मेळटा एक आयदन हें कशें मेळटा. ताका अशी जाळी कशी आसता तातूंत ती रोखडी फेटतात. हे पळय सगळीं आमी तांतयां घाली. आतां कितें करपाचें, बरी ती अशें करून फेटून घेवपाची. आतां आमी करूया फुडली कृती. हे पळय तांती बरें फेटून घेतला. जायफळाचोय पिठो करून हाडला आनी आतां फुडली कृती करूया. हे पळय हें जें तुमकां दूध आनी ब्रेड स्लायसीचें मिश्रण हांगा दिसता भिजोवन दवरिल्लें तें कितें करप, बरें अशें करून मुड्डून एक जीव करून घेवप. म्हणजे खतखतीत दूध घाल्ल्यान त्यो ब्रेड स्लायसी बऱ्यो फुगून येतात आनी सारके बरें हें अशें मुड्डून हें सगळें एक जीव करून घेवप. आनी मागीर तातूंत आमी घालतली हें तांतयाचें आमी जें फेटून घेतलें तें तांती, साखर आनी जायफळाचो पिठो. ते पळय हें दूध आनी ब्रेड स्लायसीचें मिश्रण. हें आमचें फेटिल्लें तांती 5 घेतल्या आमी ती, 4 ब्रेड स्लायसी आनी अर्द लिटर दूध. आनी आतां आमी ही वाटीभर घेतल्या साखर. ही साखर घालपाची. हातली थोडीशी साखर हांव फाटीं दवरता ते कित्याक तें सांगतलें तुमकां. आनी वजन आसा जायफळाचो पिठो. अर्दे जायफळ घेतला आनी ताचो पिठो केला. आनी वदो तुमकां सांगला आमी जायफळ एक तर रुची खातीर घालतातच. त्या शिवाय ही जी तांतयाची जी एक कुब्बटसाण आसता न्ही ती वचपाक हे जायफळ घाल्ल्यान मदत जाता. आनी तुमकां सांगलाच हांवें तो खातना तुमकां पोस कसो लागतलो म्हणून. सो हे सगळें जे साहित्य घाला ताचो परिणाम असो जाता की हे पुडिंग सामकें खरवस कशें लागता. आतां हें सगळें अशें मिश्रण एक करून घेतलें पळय हांवें. आनी आतां आमी करूया ताची फुडली कृती. आतां आमी करतली फुडली कृती. तें म्हळ्यार तुमी जाणात पुडिंग म्हणजे कॅरमल हें म्हत्वाचें. आतां तें कॅरमल म्हणजे साखरेचें कोटिंग तें कशें करप तें आतां आमी पळोवया. हे पळय आतां हांवें कुकराचें आयदन गॅसीर दवरलां. आतां हांव तातूंत 1 कुलेर साखर घालता अशी आनी तातूंत इल्लेशें एक थेंब अशें उदक घालप. एक थेंब, जस्ट 1 ड्रॉप. आनी मागीर तें सारकें अशें पातलावप. म्हणजे ती साखर ही सगळी फूल तळाक अशी स्प्रेड जावपाक जाय. कळ्ळें तुमकां न्ही. ही पळय जी काळी जाल्ली साखर आसा आमी ताका कॅरमल म्हणटात ते सारकें अशें फूल पोंदाक ते अशें पसरवपाक जाय. हे अशें 1 मिनीट करून नाल्यार रोखडेंच ते चड उजो जाल्यार काळें पडटा. म्हणजे काळें जावपाकच जाय तें पूण करपल्ल्या भशेन जाता. हें तयार जालें. आतां हांव गॅस बंद करता. अशें करून समजा तुमचें हें पुडिंग 2 आयदनांनी घालतले 2 आयदनांनी करप.
आता आमी कितें करतली, हे जशें आता आमी जे कॅरमल केले न्ही ते आयदन सकल काडपाचे मागीर गॅसी वेले आणि तातूंत आता आमी हे जे मिश्रण करून घेतला ते तातूंत घालप अशें. म्हणजे तुम्ही 2 आयदनांनी करूं येता. समज एक आयदन व्हडलें आयदन घेतलें कुकराचें जाल्यार एक आयदनान करूं येता. हे अशें करून घालप. आता आमी फुडली कृती करूया. हो पळय कुकर दवरला, तातूंत पोना उदक घाला, ताची वयर जाळी घाल्या, म्हणजे सदां आमी करता पळय तशेंच. आणि हे जे आमी उदक मिश्रण घाल्लें पळय आयदनान तो हांवें स्टँडार दवरून आता हांव ते दवरता. कुकर बंद करता. आता हे धाकडी लायले वेवस्थीत आणि आता हांव गॅस चालू करतलें आणि बरोबर अर्दवर मेरेन हे पुडिंग हांव शिजोवन घेतलें. म्हणजे सादारण 5 शिटी काडप. ओके. आणि शिजतगीर तो कुकर तसोच दवरपाचो, म्हणजे आपुणूच त्याची धाकडी सुटपा जाय. हे सगळं आता तो निवला हा पळय. आता हांव तातलें पुडिंग भायर काडून तुमकां दाखयता कशें जालें तें. वदळच सांगला. आता हे पुडिंग भायर काडलें. कशें दिसता पळयात तुमी आता तें. हे पळय कशें दिसता. आता पळय हे अशें दिसलें न्ही. आता कितें करपाचें, ताका असो एक बेटो सुरयेर असो एक सायडीन असो काट मारपाचो आणि हे पुडिंग ह्या प्लेटीन आता उलटे करपाचें. पळय तुमकां कशें दिसतलें तें. आता काडटगीर पळयात वयर कॅरमल येतले, म्हणजे काळी साखर आणि पळयात कितलें सुंदर दिसता तें. तुमकां रूच आयलच आसतली. आता हे पुडिंग आमी बरें करून कापपाक जाय अशें करून. ताचे सारके अशे कुडके करचे आणि मागीर ते अशे खावपाक दिवचे. आता पळयात हे पळय हांवें प्लेटीन घालून घेतल्यात ते आणि खावपाक दितना सांगू नाका आतां हे पुडिंग म्हणून, पोस म्हणूनच सांगात. आता शेवटाक तुमकां सांगता आमची वेबसायट. तुमचे इंटरनेटाचेर लॉग ऑन करात. वेबसायट आसा www.ingovanews.com. परत एक फावट www.ingovanews.com.